लोकसभाचे इलिसांवाच्या वेळार आमी goanews.com हाचो संपादक संदेश प्रभुदेसाय हाचे लागीं विचारलें ताची राय आनी तो सांगता ही इलिसांवां गोंयकारांक साप म्हत्वाची. ऐकात. भारत देशात आज मेरेन एकच रेफरंडम वा जाका आमी प्लेबिसायट म्हणटात तो जाला आनी तो म्हणजे गोंयांत 1967 वर्सा तो 16 जानेवारीक जाल्लो. गोंय महाराष्ट्रांत घालचें काय ते वेगळें राज्य उरचें, युनियन टेरिटरी उरची, हाजे खातीर हो जाल्लो. आनी तेन्ना एक अशक्य गजाल गोंयकारांनी शक्य करून दाखयली. कारण तेन्ना अशी परिस्थिती आशिल्ली की गोंयचो भोवसंख्य आशिल्लो जो हिंदू समाज आशिल्लो तो महाराष्ट्रांत वचपाचें गोंयान अशा विचाराचो आशिल्लो. आनी क्रिस्तांव समाज जो आशिल्लो तो ताका विरोध करतालो. आनी पूण क्रिस्तांव समाज आशिल्लो फकत 38%, 38%. मुस्लीम समाज असो तसो 1-1.5% असो आशिल्लो आनी बाकीचे जैन आनी बाकीचे जर धरले जायत जाल्यार सगळेच मिळून हिंदू सोडून बाकीचो समाज जो आशिल्लो तो फक्त 40% आशिल्लो. आनी 40%नी गोंय वेगळें दवरप शक्यच नाशिल्लें. तेन्ना कांय गोंयकार मुखार सरले जाणकार आनी तांणी एक गजाल सांगली की हिंदू क्रिस्तांव मुसलमान सगळे एकठांय जावन सगळ्या धर्मियांनी एकठांय जावन कसल्याच तरेचो भेदभाव जातीचो धर्माचो करनासतना आमी एकठांय जावन गोंय वेगळें दवरपाक जाय. हाजे खातीर तांणी वचून फातर पसून खाले त्या त्या भागां भितर वचून आनी तातूंतल्यान 54% मतदान विलिनीकरणाच्या म्हणजे मर्जराच्या विरुद्ध जावन तातूंतल्यान गोंय साल्वार जालें. आयज परत कितलीशाच वर्सांनी ही जी लोकसभा वेंचणूक जाता त्या वेळार राष्ट्रीय दृश्टींतल्यान भारताच्या दृश्टींतल्यान पसून आमचेर एक वेगळी जबाबदारी आसा. ती जबाबदारी कितें तर अख्ख्या भारतांत आज एक खूब विचित्र अशें जातीवादी अशें कम्युनल अशें वातावरण तयार जाल्लें आसा. आनी अशे वेळार एक राज्य आसा तें आमचें, तें म्हणजे गोंय, ज्या गोंया भितर अजून पर्यंत कम्युनल हार्मनी वा एकचार आनी भावचार अजून पर्यंत आसा आनी तातूंतल्यान खंय तरी भारताक आमी देख दिवपाची गरज आसा. अशे वेळार कितें परिस्थिती आसा जाल्यार हांगा 38% आशिल्लो क्रिस्तांव समाज जो आसा तो जवळ जवळ 20-25% पावला. पूण त्याच बरोबर मुसलमान समाज जो आशिल्लो तो मुसलमान समाज हांगच्यान 2% वयल्यान 9-10 ह्या इतल्या टक्क्यांचेर पावला. पूण तरीकय इतलेंय सगळें जावन परत हिंदू सोडून बाकीचो जो आसा तो फकत 35-40% लागीं आसा. अशे वेळार जाणकार हिंदू भाव जे आसात ज्यांनी एका तेंपार गोंय साल्वार करपा खातीर खूब विचारपूर्वक मतदान केल्लें, आपलो पयलींचो विचार बदलून, तशे तरेन आज हिंदुत्वाच्या नांवान एक हेट वा ही हेट पातळत आसा ती हिंदुत्वाच्या नांवान पातळटा, ती मायग्रंटाच्या नांवान पातळटा आनी मनशा मदीं भेदभाव करपाचो, एकचार भावचार तोडपाचें अशे तरेचें राजकारण चलता. अशे वेळार सगळ्या जाणकार गोंयकारांनी तेन्ना आमी 1967 गोंय साल्वार केल्लें. आज जाणकार गोंयकारांनी गोंयकारपण जें काबार जायत चल्लां आनी हेट पातळत चल्ल्या थंय मोगाचे, भावचाराचे, एकचाराची देख दाखोवन दिवन अख्ख्या भारताक एक देख घालून दिवपाची अशी परिस्थिती परत आमचेर आयल्या. तेन्ना त्या दृश्टींतल्यान विचार करचो आनी दर एका जाणकार, सुजाण, सज्ञान अशा गोंयकारान मतदान करचें इतलेंच मागता. देव बरें करूं. बाब संदेश प्रभुदेसाय तुवें आमकां तुजो मोलादीक वेळ दिलो म्हूण. आनी पाट उगडास करता गोंयांत लोकसभाची इलिसांवां मायाच्या 7 तारखेक आपलें मोलादीक मत चिंतून मारात.